आमका न्याय जाय सरकारा कडसून, आमका कोण आधार ना, आमका कोणाचा आधार ना, आमका कसं करू, आमका न्याय दियात। म्हापसा असॉल्टाचो विक्टीम अहमद देवडी हाणें आपलो शेवटचो श्वास आज जीएमसीन घेतलो। 20 दिसां फाटीं गणेशपुरी म्हापसा हांगा 4 जाणांनी मेळून अहमद देवडी आनी संदेश साळकार हांचेर जीव घेणो हल्लो केल्लो। ह्या हल्ल्यान दोगांयचे कंडिशन क्रिटिकल आशिल्ले। तांचेर लोखणाच्या रोडांनी कित्येक वेळा हल्लो केल्लो। मेंदूक माल लागिल्ल्यान अहमद कोमान नाशिल्लो। ताची परिस्थिती इतकी नाजूक आशिल्ली की डॉक्टर सुद्दां अजापिल्ले। गेले 20 दीस तो आपल्या जीवन मरणा खातीर झुजतालो। आज शेवटाक तो ही झूज हारलो आनी संवसाराक अंतरलो। म्हाजो पूत गेलो, पूण आजुनूय ताचेर हल्लो करपी मुखेल आरोपी भायर मुकाट भोंवतात। जितो आसतना म्हाज्या पुताक न्याय मेळूना, मात मेल्या उपरांत तरी मेळटलो काय अशें म्हणत अहमदाच्या आवयन खंत व्यक्त केला। अहमदाची बायल प्रेग्नंट आसा। गेले 20 दीस ती सारकी जेवना खावना। आतां ती हें सगळें कशें सोंसतली। पोलिसांनी 6 जाणांक ह्या बाबतींत अटक केल्ली, मात आजून मुखेल आरोपींक कित्याक अटक करूना असो प्रश्न अहमदाच्या घरच्यांनी केला। जो मेरेन मुखेल आरोपीक अटक करना तो मेरेन आमी बॉडी व्हरची ना। आमकां न्याय जाय, सरकारान आमकां न्याय मेळोवन दिवचो अशी मागणी अहमदाच्या घरच्यांनी केल्या। कुचूक। हॅलो सर, माझं नाव अमिना देवडी, माझे अहमद देवडीची मम्मी हा। माझ्या चेड्याक आरके आनी बाबून धरून मारला। आज 20 दीस जाले। आज तो आमकां सोडून गेलो। म्हटल्यार ताका मारला पळय तेंच्यांनी सगळे भायर भोंवंक लागले। आमकां रामकृष्णा बालेकर, आमकां न्याय जाय सरकारा कडसून, आमकां कोण आधार ना, आमकां कोणाचो आधार ना, आमकां कसं करू, आमकां न्याय दियात। माझ्या चेड्याचे हाल केले। माझ्या चेड्याची काय चूक नासलेली। प्रमोद सावंत सरान आमकां मात तरी मदत करपाची, जोशुआ सरान आमकां मदत करपाची। पुलीस आसतना सुद्दां ते दोगूय जाण भायर भोंवंक लागल्या। आयज म्हाजो चेडो संवसारान ना। तुम्ही कितें बी करून ताका धरून हाडपाचो। तुम्ही हाडिना पण तेन्ना पासून आमी बॉडी घेवची ना घेवची आमी। म्हाजो चेड्याक न्याय मेळपाक जाय। एकाच जाग्याक तेंच्यांनी 20-25 रोडां मारल्या आनी वयल्यान म्हणटा तो मेलो काय आसता म्हणून आनी एक रोड मारला तेंच्यांनी। कशें न्याय मेळटलो आमकां? अशें कुणी भायर सरोंक अशें भायर भोंवंक लागले, सुशेगाद भोंवंक लागल्या आनी आमी रोडां नाकार करूंक लागले। आज 20 दीस जाले। म्हाजो पूत अत्रुणाचेर जितानी मेलो म्हणून कळत आसलेले। दोतोर म्हणटाले आमचे कडेन कांय ना, तो कोमान गेला। म्हटल्यार आमी कशें मानू, आमी कशें मानपाचें? माझ्या चेड्याक न्याय जाय। सरकारान आमकां मदत करपाची, आमच्या गोंयच्या पब्लिकान आमकां मदत करपाची। आयज म्हाजो चेडो असो लोकांच्या मारान गेलो, फाल्यां तुमचोय जावंक शकता। तुमी कितें बी करून म्हाज्या चेड्याक न्याय दियात। माझ्या चेड्याची काय चूक नासली, त्या आरकेचे काय करूंक नासले माझ्या चेड्यान। ते गुंडा आसा तशा गुंडागिरी करून माझ्या चेड्याक धरून मारलो। माझ्या चेड्याक कसो तेंच्यांनी इतके रोडां मारली। डॉक्टर म्हणटा जीएमसीन हे पयली केस आसा इतली डिफिकल्ट। माझी कितें तरी मदत करात तुम्ही, माझी मदत करात। माझ्या चेड्याक न्याय दियात। हांव अहमद देवडीचो बापूय। म्हाका परवन सावंताची मातशें हांव रिक्वेस्ट करता की तांकां धरचे आनी जेसो सराक हांव रिक्वेस्ट करता की तांकां धरून अरेस्ट करूंक जाय। ते सुशेगाद भोंवतात भायर।
20 दीस जाले आता. केन्ना जालो इन्सिडेंट? हां केन्ना जालो इन्सिडेंट? 28 तारखेक ते 28 तारखेक जाला सगळे अजून जावंक ना. कितें 20 दीस जाले अजून काय तांकां धरूंक ना काय ना. ते बेश्टे सुशेगाद भोंवतात ते बीच लायनीक. कितें तांकां मेन आरोपी तेच आहा 2 जाण, बाबू आनी तो भालेकर, आर.के. भालेकर. तांकां बेगीन ते बेगीन हाडूंक जाय, नाल्यार आमी हांगासून बॉडी व्हरचे ना GMCसून. तांकां अरेस्ट करूंक तो बरें. हय तांकां अरेस्ट करूंकूच ना अजुनूय. देसाय सरान सुद्दां आमकां सपोर्ट केले ना अशें न्हय, खूब फावटी सपोर्ट केले. हांगा फोनूय करता तो 12 सुमार कसो आहा कितें चेडो काय म्हणून. पण अजून तांकां धरूंकूच ना. ते सुशेगाद भोंवतात. ते आयज तांकां धरून हाडूंक जाय तेन्ना आमी मोडे व्हरतले हांगासून, नाल्यार मोडे व्हरचे ना. 4:30 आहे की तरी माझ्या देराचे 2 गॅरेज आहा. गॅरेजीन भुरगीं कामाक आहा. ती भुरगीं वयर शॉपार गेल्ले थंयसर बाबू पालयेकर हेच्या वांगडा कितें तरी मातशें तेजें हें जालें. म्हणल्यार तेणें ताका मारले भुरग्यांक, आमच्या भुरग्यांक मारले उपरांत ती येयली, सांगलें कितें आमकां अशें मारलें म्हणून. तेजी वायफ आसली शॉपार, अहमद देवडी नासलो. अहमद मातसो भायर सरलो जाल्यार तेजे बायलेक ताणें म्हटलें अशें वचून विचार कितें जालो. ते गेले विचारपाक, जाल्यार तो थंयसर अहमदाक गाळयो बिळ्यो सोलो आनी मागीर खूब कितें जालें आनी येयली. ते वेळार सगळें जालें, शांत जालें. आनी मागीर इवनींग आमकां पुलीस स्टेशनाचो फोन येयलो, तुमची गाडी कोण फोडलेली न्हू, ती भुरगीं मेळ्ळ्या, तुमी येया म्हणून. थंयसर ती गेल्ली. थंयसर गेल्या उपरांत राती हो बाबू पालयेकर फोन करून अहमदाक धमकयतालो कितें म्हणून, तूं मेळ आपल्याक, तुका मारता पूण तूं कोण व्हडलो भाई अशें तशें हें. तांचे कडेन रिकॉर्डिंगूय आहा. हें म्हणलें भाई म्हणूनच अहमद ताका उलयता कितें म्हणून. ना बाबा हांव तुमच्या वाटेक ना, कोणें तुका म्हटलां तूं ताका सोद, तूं म्हाका कित्याक हें करताय. हेणें ताका कांयच म्हणूंक ना. वयल्यान ताका सांगतात हांव तुज्या वाटेकूच ना. एट फायनली तो म्हणूंक ना तूं वाटेर आपल्याक खंय बी मेळ, तुका मारतलो अशें तशें म्हणून. मागीर पुलीस स्टेशनार तेंच्यांनी पावल्ले घोव बायल आनी तेजे एक फ्रेंड आसले, तेंच्यांनी पावल्ले. तेन्नाय तो थंय फोन करून ताका सतोंक लागलो म्हणून अहमदान कितें केलें, काडून PIक फोन केले, पळय सर आपल्याक सतयता म्हणून दिले. उपरांत PIन तेज्या वांगडा उलयले जाल्यार हेणेन कितें म्हणलें, ताकाय गाळयो सोंग लागलो. PIक तेणेन गाळी सोवले सोमती. गाळयो सोवले म्हणून PIन ताका धरून हाडून दवरले भितर, एका रातीक भितर दवरले. आनी तेजी भायर तेजो आर.के. हो भावचे आतां सद्याक तेणें मारला पळय रामकृष्ण पालयेकर, तोय थंय भायर रावलो. आनी लायक तो मागीर येवन तेणेन उलयला बी अहमदा वांगडा कितें आपूण ना अशें तशें हें तें म्हणून बऱ्या भशेन तेज्या वांगडा उलयला अहमदा वांगडा उलोवन बिलोवन जालें. मागीर दुसऱ्या दिसा ताका बाबूक सोडले आनी राती हो गॅरेज बंद करून येताना हो आपल्या फ्रेंडा वांगडा येताना हेंच्यांनी ताका फिल्डिंग लायल्ली. हो खंय वयता कितें करता पळय. हेंच्यांनी पयलीं 2 जाणां उलयला. तेजे उपरांत हांव गाडयेर बसताना फाटसून तेजे 4 जाणां येवन एसॉल्ट केले ताका खूब मारले. धांक तेणी जीव सोडलो म्हटल्यार आमी तेज्या खुनी कोण मेळना पळय तेन्ना पासून आमी मोडे घेवचे ना म्हणजे घेवचे ना. कित्याक जाणा ताका मारून तेंच्यांनी सुशेगाद भोंवंक लागल्या भायर. आनी आमी कितें करपाचें, कशें समजोवपाचें. तेजी बायल 7 महिने प्रेग्नंट आसा. ते भुरग्याक आमी कितें आन्सर करपाचें. तेजी बायल पळय 7 महिन्याची प्रेग्नंट आसा. आतां ताका पण लेबर चालू जाला म्हणून ताका ICUन घेवन गेल्ले 127 नंबरान. आमी कशें सपोर्ट करपाचें, कितें करपाचें, आमकां कित्याक न्याय मेळना. मारलेलो सगळो भायर भोंवंक लागला. पुलीस सांगता तो मेळना तुमकां दिसलें जाल्यार तुमी सांगा आमी धरून हाडटा. आमकां कसो दिसतलो तो, तुमी सांगा आमकां कितें तरी न्याय दिया. आमी तेन्ना पासून तो आर.के. आनी बाबू मेळना तेन्ना पासून आमी मड्याक हात लावचे ना. व्हरचे ना म्हणजे व्हरचे ना. 2 महिने जावन ताका पयलीं अरेस्ट करा तुमी बाबू पालयेकराक आनी त्या आर.के.क. तेच्या उपरांत आमी हे मोडे व्हरतले. तेचे नाजाल्यार व्हरचेच ना मोडे आमी. कितें जावं म्हयनो जावन 2 म्हयने हांगाच आसले आमी. प्रमोद सावंत सर बी आमकां हेल्प करपाक जाय आनी जोशवा सर बी आमकां हेल्प करपाक जाय. आनी आमची गोंयची पब्लीक आसा पळय तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता आमकां कितें जाल्यार हेल्प करपाचें. भुरगीं वांगडा जातले. आयज म्हाज्या चेड्या वांगडा जाला, फाल्यां तुमच्या भुरग्यां वांगडा अशें जावंक आसा. कित्याक जाणा गोंयांत आतां आमचे गुंडागिरी खूब जाल्या आनी चड करून म्हापशांत कोण विचारणारो ना अशें जालां. तेंच्यांनी बिन माझे चेडे कांय चूक नासतना तेंच्यांनी मारला. ताका धरून एकाच जाग्याक 20 मारला. वयल्यान म्हाजो चेडो सांगताले म्हाजी बायल प्रेग्नंट आसा रे, सोडा म्हाका म्हाजो जीव बक्षा तुमी म्हणून. वयल्यान म्हणटा तो मेलो काय जितो आसा पळय म्हणून आनी एक रॉड धरून मारला म्हणटा. म्हणजे हांगा गुंडागिरी पार्टी चल्ल्या आनी कोणाचें कांय चलचें ना अशें चल्लां आमचें.
त्यांच्यानी मर्डर करून सुशेगात भोवंक लागला त्यांच्यानी. आता आमकां बी भंय आसा न्हू, आमकां आनी कोणाचो आधार ना. आमी घोव बायला दोगांन, म्हाजी बेवा भाऊ सून आसा म्हाजी, तेचो बी घोव पिड्यार जाला 6 म्हयने पयलीं. आतां आमकां तेंच्यांनी खंय धरून मारूंक शकता, कित्याक तेंनी गुंडा लोक आसा न्हू, तेंचेच राज्य चल्ला, तेंकां कोण विचारणारो ना. अशें चल्लां आतां. म्हाजो देव केन्नाय रातचो बी गाडी घेवन भोंवता, केन्ना चेडवागेर वयता, केन्ना बाजारान वचून येता, केन्ना दुकानार वयता. म्हणजे कितें हे नाका जाल्ले गजाली मरे पोलिसांचे. अशें कशें मेळना गोंया, कितें व्हडलें ना न्हू आमच्या गोंया, सामकें ल्हान आसा. आणि इतके दीस त्यांच्यानी फोटो सुद्धा त्याचा डिक्लेअर करूंक ना. आता तेजे फोटो घालून तेका कशें धरून हाडपाचे, नाजाल्यार आमी मळ्याक हात लावची ना, व्हरची ना म्हणजे व्हरची ना. 1 महिना जावन 4 महिने वचून दी. आमकां कितें म्हाज्या चेड्याचे चेड्याक म्हाज्या कशें ताच्याने मारला, कशें कितें कशें करपाचें आमी. संदेश साळकर आसा पळय तो सांगता काय तेका मारूं नाका रे, देवडीक मारूं नाका म्हणून. तू वच रे संदेश, तुका काय करिना, तू वच रे संदेश म्हणटा खंय. तो म्हणलो ना ना हांव देवडीक सोडून वयचो ना म्हणून. मागीर तेकाय मारला, त्याच्या पोटार बी खोटो बिटो मारून त्याच्या पोटाची आतडी बितडी सगळी तुटलेली, तेकाय ऑपरेशन केल्लें आसा. आनी आतां तेका डिस्चार्ज दिवन तो घरा कडेन गेला. म्हटल्यार आजून सुद्दां तो असो पिशा सारको करता. हांव रिक्वेस्ट करता हात जोडून, कित्याक आमकां गोंयचो पब्लीक सगळो आमकां साथ दिवपाक जाय तेंच्यांनी आमकां. कित्याक जाणा आयज म्हाज्या भुरग्याचें अशें जाला, गुंडागिरी करून मारला, फाल्यां तुमच्या भुरग्यांक अशें सांगूंक शकता आनी तेका सुद्दां मागीर न्याय मेळचो ना. तेका लागून तुमी हांव तुमचे कडेन हात जोडून सांगता, आमकां तुमी न्याय दिवपाचो म्हणून. एक गजाल दुख्खाची आसा की पुलिसाक धमकी दिवन, पुलीस आपल्याक धमकी दिला म्हणून तेका व्हरता थंयसर आनी तेज्या नंतर सांजचे पर्यंत तेका सोडटा. आनी सोडल्या उपरांत हो इन्सिडंट जर घडटा जाल्यार आयज हे गुंडा जे तयार जाल्ले आसा पळय ते पुलिसांक सुद्दां भिना. आतां हांवें दुरी जो पीआय रायट पीआय तेका हांवें फोन केल्लो. हांवें तेका व्हेरी क्लियर सांगला ज्या पर्यंत ह्या दोगांय जाण एरेस्ट जाल्ले आहा पळय, 2 जाण आनी एरेस्ट जावपाचे आहा ते मेन जे हांगासर हे जाल्ले आहा पळय आरके आनी कोण बाबू बालेकर आनी बाबू आनी आरकी. सो हे 2 जाण एब्सकॉन्डिंग आसा. बालकृष्ण बालेकर हे 2 जाण आसा पळय ते एब्सकॉन्डिंग आसा. पुलिसांक तर ह्या गोंयान इतले धाकटे गोंयान तर तांकां धरपाक मेळना. आनी अशें आयकूंक येयला तांची फॅमिली खंय गायब आहा, म्हळ्यार फॅमिलीक घेवन ते भायर सरलेले आसा. जाल्यार आज हे इन्सल्ट आसा होम मिनिस्टराचेर. चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत, जरी तर तुका हे खबर आसा जाल्यार आज पर्यंत तांकां धरून हाडूं ना. कित्याक 4 जाण धरले, 2 जाण जे मनीस आसा पळय हे 2 जाणांक अजून पर्यंत अरेस्ट कित्याक घेवना? कित्याक हे तुमच्याकूय पावरफूल काय हे तुमचे कार्यकर्ता? हे सांगपाची गरज आसा. जोशवानूय सांगपाची गरज आसा की हे जो इन्सिडंट तुज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन घडलेलो आसा आनी तुज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन घडोवन तर तूं ओगी आसा आयज आनी आज पर्यंत ते धरून हाडना जाल्यार हे विचारपाची गरज आसा हे कार्यकर्ता तुमचे काय म्हणून. आज व्हेरी सॅड सिच्युएशन आहा. तिका आपलो भुरगो ना जाल्लो आसा, वाडलेलो भुरगो ना जाल्लो आसा. कोणाक फेलियर हांगासर गोंयान खंय नक्सलवादी भोंवता जाल्यार नक्सलवादी भोंवताले हे नक्सलायट असले काय कितें? आनी हे नक्सलायटांक अजून पर्यंत धरून ना कित्याक? हे नक्सलायटांक अजून पर्यंत धरून ना कित्याक हे क्वेश्चन विचारता प्रमोद सावंताक. आनी आयज होम मिनिस्ट्री जर फेल जाला जाल्यार डीजीपी हांव विचारूंक सोदता. जर तर पॉलिटिशियन फेल जाले जाल्यार डीजीपी कितें करता? वॉट आर यू डुईंग? तू कितें करता? फक्त प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो आनी प्रेस कॉन्फरन्साक सांगतलो की तुमी तुमची काळजी घ्या म्हणून. आय हॅव सीन सो मेनी प्रेस कॉन्फरन्स ऑफ डीजीपी रायट नाव हॅपनिंग. आज तुजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा, तुजी रिस्पॉन्सिबिलिटी हा. हो इन्सिडेंट जाला, दुसरो भुरगो आनी एकलो त्याच वांगडा संदेश सालकर म्हणून आशिल्लो तो भुरगो आयज मातसो बरो जावन घरा कडेन गेला खंय, पूण ताजें सिच्युएशन व्हेरी बॅड आशिल्लें. सो आज विचारूंक सोदता ह्या फॅमिलीक प्रोटेक्ट कोण करतलो? त्या फॅमिलीक प्रोटेक्ट कोण करतलो? हो भुरगो जो आहा हे जे गुंडा आहा पळय खंय भोंवता काय तुमच्या घरा कडेन व्हरोन दवरले आहा? तुमच्या घरा कडेन आहा, जोशवाच्या घरा कडेन आहा, प्रमोद सावंता कडेन घरा कडेन आहा, कोणाच्या घरा कडेन आहा ते सांगपाची गरज आसा. आमी व्हेरी क्लियर सांगूंक सोदता इन्सिडंट त्याच्या भुरग्या कडेन घडना, हे गोंयच्या भुरग्या कडेन घडलेलो आसा. गोंयकारा कडेन भुरगो, एक भुरगो गोंयकार भुरगो गेल्लो आसा. आमी ह्या गोष्टीक ओगी रावपाचे ना. व्हेरी क्लियरली रिक्वेस्टिंग ऑल आज त्यांच्या वांगडा रावपाची गरज आहा. कित्याक आज तर आमी हांगासर हांच्या वांगडा रावना जाल्यार फाल्यां अशेच गुंडा तयार जातले. सांताक्रुजानूय भरपूर व्हडले गुंडा तयार जाल्ले आहा, ते पॉलिटिशियन जाले आयज पॉलिटिशियनाच्या वांगडा आसा. सो आज व्हेरी क्लियर कट सांगूंक सोदता ऑल द रिक्वेस्टिंग ऑल द एक्टिविस्ट, ऑल द NGOs, ऑल दी जे सोशल वर्कर आहा पळय तांकां सपोर्ट करपाची गरज आसा. किपींग असायड ऑल द डिफरन्सीस. आज प्रत्येक फावटी आमकां रिलिजियसाच्या बद्दल चड फोकस करतात. हे केन्ना फोकस करतले? दीस इज द मेन इश्यू. आयज एक भुरगो ना जाल्लो आसा थंयसर, तो केन्ना हाडून दिवपाक शकना आमी.
पण ताका जस्टीस दिवपाक आमी फायट करपाक जाय आनी म्हाका दिसता की सगळ्या गोंयच्या लोकांनी उठपाची गरज आसा कित्याक आज तांकां फाल्यां आमकां मीडिया चॅनल बिकॉज यू आर द फोर्थ पिलर हांव मिडिया बाबतींत रिक्वेस्ट करता आज जर सीएम मेळ्ळो तुमकां खंय जाल्यार ह्या केसीच्या बद्दल तुमी प्लीज क्वेश्चन करात. म्हापसा हाऊसिंग बोर्ड गणेशपुरी हांगासर एक खुनी हल्लो जाल्याची खबर सध्या समोर येयली. ह्या हेतून ह्या खुनी हल्ल्यान दोग जाण जे आसा ते सिरियसली इंजर्ड असले आनी सिरियसली इंजर्ड असल्या कारणान जीएमसीन त्यांची ट्रिटमेंट चालू असली. त्यांची नांवां जावन आसा अहमद देवडी आनी संदेश सालकार. हे दोगूय जाण रावपी म्हापसा हाऊसिंग बोर्ड हांगासरले. ह्या हेतून दोगूय जाण सिरियसली इंजर्ड जाल्ल्यान त्यांची ट्रिटमेंट जीएमसीन चालू असली. तेतून संदेश सालकार जो आसा हो सध्या स्टेबल असल्या कारणान डॉक्टरान ताका डिस्चार्ज दिल्लो आसा. पूण जो अहमद देवडी जाल्लो हो क्रिटिकल कंडिशनान आसलो. कमीत कमी 20 ते 25 दीस हो आपल्या लायफा वांगडा झगडटालो आनी अखेरेक अशी खबर आज सकाळी 10च्या सुमारास कळली की अहमद देवडी जे आसा हेणे सध्या संवसार सोडलेलो आसा. तो डेथ जाल्लो आसा. म्हापसा पुलिसांनी ह्या केसी फाटल्यान आतापर्यंत 6 जाणांक अरेस्ट केल्ले. पयलीं म्हापसा पुलिसांनी ह्या केसी फाटल्यान 3 जाणांक अरेस्ट केले. तांकां जीएमसी कोर्टान प्रोड्यूस केले उपरांत तांकां 7 दिसाचो रिमांड मारलो. त्याच्या उपरांत आनीक 3 जाणांक म्हापसा पुलिसांनी अरेस्ट केले. जे अरेस्ट केले तांकां परत एकदा म्हापसा जीएमसी कोर्टान प्रोड्यूस केले उपरांत तांकां 6 दिसाचो रिमांड मारलो. टोटल ह्या केसी फाटल्यान जर पळयत जाल्यार आतां मेरेन म्हापसा पुलिसांनी 6 जाणांक अरेस्ट केल्ले आसा. आनी अशें आमकां सध्या कळलेलें आसा की ह्या केसी फाटल्यान जे मेन एक्यूज जे आसा ते अजूनही फरार असतात. जे अजूनही खंय तरी एस्कॉन्डिंग असतात ते अजून पुलिसांच्या हातीक लागलेले ना. फॅमिलीची मागणी आसा की जाता तितल्या बेगिना जे मेन जे एक्यूज आसा ह्या केसी फाटल्यान तांकां अरेस्ट करचे ना जाल्यार अहमद देवडीची जी बॉडी जी आसा ते आपल्या कस्टडीन घेवचे ना अशें सध्या फॅमिलीन सांगलेलें आसा. सध्या फॅमिली जी आसा ही जीएमसीच्या हॉस्पिटलाच्या भायर आसा. त्यांची एकूच मागणी आसा सरकारा कडेन व म्हापशेच्या आमदारा कडेन की जाता तितल्या बेगिना जे मेन एक्यूज जे आसात ह्या केसी फाटल्यान तांकां अरेस्ट करचे आनी आमकां जाता तितलो हेल्प करचो. कित्याक आतां मेरेन सध्या म्हापसा पुलिसांनी ह्या केसी फाटल्यान जर पळयत जाल्यार 6 जाणांक अरेस्ट केल्ल्याची खबर सध्या आमच्या समोर येयलेली आसा. त्यांची परत मागणी आसा की जाता तितल्या बेगिना जे मेन एक्यूज जे आसात तांकां धरून हाडचे ना जाल्यार आमी अहमद देवडीची जी बॉडी आसा पळय ते आपल्या ताब्यात घेवचे ना अशें सध्या तेंच्यान सांगलेलें आसा. आमी परत एकदा जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया अहमद देवडीचे फॅमिली कडेन त्यांची मागणी आनी ती ह्या केसी फाटल्यान कितें म्हणटात पळय ते. अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या केसी फाटल्यान दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.